आयज आमच्याय जिवितांत जायती भिरांत आसतली हेरोदी भाशेन कसली, तो वयर चडलो जाल्यार हांव सोकलाक पडटलो, ताका वयर जिवितान येवंक दिवचें न्हय, जावं कामाच्या जाग्यार ओ दुसरे कडेन हांव भियेतां दुसरो कोण आनीक फामाद जायत, दुसरो कोण आनीक वयर येयत, आनी ताका लागून हांव घडये हेरोदी भाशेन दुसऱ्यांक कोबार करूंक सोदतां. आयज कल्चर ऑफ लायफ, जिवीत दिवपाची संस्कृती आमी दिवया. आनी भोव करून आयच्या दिसाक हेरोद आमचे मदें ना, तो सोंपलो, पूण आमी हेरोदी भाशेन जावंक जाता केन्ना. आयज घडये निरअपराधी बाळकांचो आमी उगडास करता. आमच्याय समाजान जेन्ना आमी बाळकांक भुरग्यांक आदार दिना, एक कॉलेजीचो भुरगो म्हाका सांगतालो, फादर आमी गरीब न्हय, आमी खूब गिरेस्त, आमचे लागीं 2-3 बिजनसां आसात. म्हजी मामी एक बिजनस चलयता, म्हजो डॅडी 2 बिजनसां चलयता, पूण जेन्ना राती येतात झगडीं जातात. हांव नकळो वाय दे आर फायटींग, फॉर वॉट दे आर फायटींग, कित्याक लागून झगडटात. सगळें आमचे लागीं आसा, घरान रावपाचें कशें दिसना, घर सोडूंक दिसता, कसलीं झगडीं. आनी दोगांयनी शिकलोलीं. मोगाच्या बाबा भयणो, आमच्या घरान आमी हेरोद जाता केन्ना केन्ना, झगडीं कोत्ता. जिवीत जिवपाचें आमच्या कुटुंबान ह्यो असंस्कृताय आसना. जेन्ना आमच्या कारखान्यान कोणूय ल्हान भुरगो काम कोत्ता तेन्ना त्या बरोच ताचें शिकपाचें आसता, पूण आमच्या कारखान्यान, आमच्या फॅक्ट्रीन, आमच्या शॉपान काम कोत्ता, तूं दुसरो हेरोद जाता, ताका शिकोवपाचे बदलेक काम करून घेता. आयज तूं एक दोतोर हेरोद जावंक शकता. जेन्ना जिवीत दिवपाचें ताचें मिसांव कार्य आसता तेन्ना हो दोतोर वायट बुद्धी दिवन हो एबॉर्शन, हो दुसरे कामांनी ल्हान भुरग्यांचें जिवीत सोंपयता. एक नर्स हेरोद जावंक शकता, एक आवय हेरोद जावंक शकता, एक बापूय, एक फ्रेंड हेरोद जावंक शकता. जेन्ना असली नाड बुद्यो, असल्यो वायट बुद्यो दिता आनी संस्कृती जिविताची न्हय पूण मरणाची संस्कृती पसरायता. आयज आमी विचारया खरेंच, हांव म्हज्या जिवितान हेरोद जालां काय? हांव म्हज्या जिवितान हेरोद जालां काय? जेन्ना सगल्यांक वायट उलयता, दुसऱ्यांक मागता, दुसऱ्यांक बरे भाशेन आदार दिना उलोवपाक. आयच्या काळार आय एम दॅट न्यू हेरोड, आयच्या काळार हांव हेरोदी भाशेन वावुरतां.